काजरासोवर पावलो गो पावलीना, माटुवंतलो लोक जमला घरच्या अंगणात. नवऱ्याच्या घरची मेटा सडताना, उजवो पाय दोरबाय मेट काढताना. नवऱ्याच्या घरची बाय भोवतणी रावल्या, शेजराचो लोक सगळो तिळता तुका. नवऱ्याच्यो भाव भयणी तुका पळोवन हासता, नवऱ्या बगलेन बायलो जेनाका. मिशागार माव तुझो पावलीना, ताटी मोठी माई तुझी पावलीना, पागला रुपी ननद तुझी पावलीना, दिंग मनाई देर तुझो पावलीना. पावलीन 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 चिनी नंदन सौंदी पावलीन. पावलीन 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 चिनी नंदन सौंदी पावलीन. म्हाका नवरो मेळ्ळो घाटागा, नवरो मेळ्ळो घाटागा, घाटा सोनो दाट दाट मिशागार बनाते दो पोटागार. म्हाका नवरो मेळ्ळो घटागार. आता काजर जावन थोडे दीस जाले. शेजारची जिल्लीबाई आणि सेल्लीबाई नव्या व्हंकल्याक मेळूंक येतात. तांच्यो गजाली तुमी आयकतल्यात. सेल्लीबाई, आम्ही पावलीना कडे या. कले साडो, कले बंगार, कले कापाड पळून या. जायत गे जायत आम्ही बसून पळया. कशें आसा पावलीना? बरी आसा सेल्लीबाई. कशें आसा? हांव बरी आसा सेल्लीबाई. तूं कशी आसा? हांव बरी आसा. तुजो नवरो कसो आसा? नवरो बरो आसा. पावलीन बरें दिसताय. कशें आहे? बरी आसा जिल्लीबाई. तूं कशी आसाय? हांव इतलें बरी आसा. तुजे कांगाण बारी सोबीत आसा जिल्लीबाई. होय ना? बारी म्हाका मस्त लायक जालें डिझायन. म्हाकाय म्हज्या नवऱ्या हाडे सांगाचें. ए म्हज्या नवऱ्यान दुबयतून हाडलें. वय गे. तुझ्या नवऱ्याक सांग, करून दितलो. जाय जिल्लीबाई जाय. मस्त बरें आसा. तुका काय म्हणी घालून नागे बंगार नवऱ्यान तुझ्या घाला घाला जिल्लीबाई. घाली. म्हाका घाला. खाली सरपळी मात्र घाल्या नगे. वय वय जिल्लीबाई. दुसरें कांय दिव नागे. ना जिल्लीबाई कांगणा घाल्यान म्हाका. तुजे कापड बारी सोबिता. म्हाका बारी लायक जालो रंग. कांजीवरा मस्त येलें न्ही. म्हज्या घोवान हेका ना म्हज्या बर्थडेकान गिफ्ट दिल्लें तुका. वय गे बारी सोबिता. म्हाका मस्त बरें लागलें. वय गे तुका इलेक्शन साडूंक जाय. सेलीबाई, भांगार कांय घालू ना ने. वय नाही ताका कांय दोत कांय दिवं नासतली ताका बापायन. वय दोत बोश दिवं ना. आमकां कितें सेलीबाई तांची खबर. आमी या. आता सुरू जाले घरान झगडे गो बायलेचे लढाई. पावलीना, ये पावलीना, तू जिथे आज तोंड पुडोवन मुड्या बरी रावलाई. इतल्या कुशाल आलें तू तुका ठालें जालें. या तुझ्या इश्टीने येऊन मुजे विशयान कांय वारें म्हणी घालें गी.
आज शेजारची सिल्लीबाई आणि जिल्लीबाई करणं इल्ली ती म्हणजे मंगर पडून विसरते तुझ्या नवऱ्यान कितले मंगर गेला म्हणून तुये म्हाका सांतेचे हाड घालाय आज मुशारी एक वस्तुराचे सुत हाड दिव नाही तुये म्हाका तिचे जिल्लीबाईच्या कांगान कितले सोबीत आले गोत्ताय भारी सोबीत आले डिझाईन आणि सेल्लीबाईक तिच्या गोवान बरें कपाट गिफ्ट केला आणि तुवें घालें दिलाय म्हाका आज मुशर हांव हांगा म्हणी रावना हांव सल्ली कुळारा हांव म्हणी हांगा रावची ना हांव येता इतली वर्सां काजार नाका नाका म्हणून आंटवार रावल्लो सुशेगात आसलो मुजे इतल्याक आता या सैरिकेच्या मालिनेन बारी बरें चेडू आपुरबायेचे देवबिरांतेचे इगर्जेन मोट्टार दिंबी घालता म्हणून अण्ण म्हज्या डोमट्याक बांदले म्हाका दिसता या चेडवाच्या बापायन एक व्हडली आट्टी मालिनेक दिले आसतली आता तुमीन सांगा फादर हांवें म्हाका जाय आसलें गे काजार हांव सेमिनारीक येवन एक पाद्र्या म्हणी जातो आसलो न्ही फादर सेवा म्हणी करतो आसलो न्ही मद में गायेना ಈ ಪೊನ್ನನೊಲ್ಪತೋಯೇನ ನಾಚಿಗೆ ದಾಂತಿನ ಮದ್ಮೆದಾಯೇಗಾಯೇನ ಈ ಪೊನ್ನನೊಲ್ಪತೋಯೇನ ಪಗಿಲ್ಪೋದು ರಾತ್ರಿ ಆಂಡ್ ಪತ್ತೆ ಇಚ್ಚಿ ಬೊಡ್ದಿನ ಮದ್ಮೆ ಆದ ಹಾಲಾದ ಪೋಂಡು ಎನ್ನ ಜೀವನ ಓಲಾಂಡ ತೂತಾರ ನಿಕ್ಲು ಪನ್ವಾರ ಪನ್ವಾರ ಅಲ್ಲಿನ ಓಲಾಂಡ ತೂತಾರ ನಿಕ್ಲು ಪನ್ವಾರ ಪನ್ವಾರ ఓహో పిదైదానే పొర్లు అల్న మోనే ఈ పొర్లు మోనే గాది సొంట మాత బేనే ఓహో పిదైదానే పొర్లు అల్న మోనే ఈ పొర్లు మోనే గాది సొంట మాత బేనే అయ్యో రామ రామ పగలు గాండ్ సినిమా రాత్రి గోలునే మా రాత్రి గోలునే మా అయ్యో రామ రామ పగలు గాండ్ సినిమా రాత్రి గోలునే మా రాత్రి గోలునే మా మద్ में दाई गायेना ఈ పొన్ననొల్పతూయేనా ये पावलीना ये काही ट्रंच काडून तूं बैसरली इतलें बरें तूं शाल आसलें तूं काळें जालें तुका सांग तुका काळें जाय सांग हांव म्हणी हांगा रावची ना म्हज्या म्हणी हांगा रावंक जायना हांव सल्ली कुळारा हांव म्हज्या बापायच्या घरा वेता हांव म्हणी हांगा रावना आगो बाई तू कई वेताय बाईले मोजा कई वेताय रागार मोजेर वसनाका तू सल पाटिंगारा हांव पुणेत येवची ना तुजे संगी हांव रावची ना सोसून सोसून सलवली हांव संता कुळारा करिय मनी हाडटलो म्हण म्हयन्या आदी म्हणटलो म्हयनो आजी मुक्तलो पूण दादलो म्हजो रडतलो उडास दवर दादलो तुजो 500 रुपये जोडतलो कार्यामानीक इतले रुपये कोणसो दुडून लुटतलो वाट म्हजी हांव धरतेली कुळारा वचून रावतेली बाप्पा म्हजो विसरलेले जायना म्हणचो ना पाप्पा तुझ्या वळखता तोच म्हजी ताणे मेस्ताना बाकी केलो 1000 रुपये अजून दिल्लो ना गो तुझो हांव गो तुझो संवसारांतलो देव तुझो देव म्हजो तूं वयसला मागणें कित्याक दिव नजो मगले तुका मेळटले बाय तोंडार तुज्या दी आसो मोगान म्हाका पळय तूं मोगाक तुज्या लाय वचो थंय जाल्यार कुळारा पाटी आपोवंक येवचो ना नाका नाका तुवें येवची म्हाका कांयच गरज ना बापाय संगी आसतना जाय कितें म्हाका मेळटना जाय
कितें तुका मेळटलें पूण न्हवरो मेळचोना दादल्या सांडून चलतले बायले म्हजे पळय म्हाका आज हांवें तुका पारकिला कार्या मांडी धर तुका रीण काडून हांवें हाडलेलें तें कुळार वचून घाल मोगा जीव आसतना घालशी न्हवरो मेल्या उपरांत घाल नाका सुकली म्हज्या घरकारा बक्षी म्हाका भरतरा कार्या माली नाका म्हाका हितून सुजाय म्हाका आज तुका हांव बक्षितां चलपाटी आमी या घरा आईच्या फुडें होटले म्हज्या सुटोन पड नाका आईच्या पुढे होटले म्हज्या सुटोन पड नाका कितें जाय एका कुटमा मोगा शिवाय इल्लो मोग इल्लो राग इल्ली लढाय इस्गारांतली दादोस काय कितें जाय एका कुटमा मोगा शिवाय इल्लो मोग इल्लो राग इल्ली लढाय इस्गारांतली दादोस काय देव बरें करूं वो अपुर्बायचो काजाराचो संभ्रम तुमी पळयलो आज दडतो संभ्रम आमी हांगासर केलो एक आमच्या बाळोजीच्या कुटुंबाचे दशमान असो आनी एक काजाराचो संभ्रम या वखदां जेवणाचो वेळ लागीं पावला सूर्य लिपला पळे वयल्या कुपांती ओकालांनी न्हवरो दोगांय हात हातांती घेऊन रिगली आज लग्ना तोटांती काजाराच्या संभ्रम असो बायला नाच बोवारी नाचरा नाचणारी लग्ना दुवारी आज पळे बांधला काळजा बोवारी नाचणारा नाचणारी लग्ना दुवारी आज पळे बांधला काळजा बोवारी आज आमच्या भोवती कितें सूर्य लिपला पळे वयल्या कुपांती ओकालांनी न्हवरो दोगांय हात हातांती घेऊन रिगली आज लग्ना तोटांती आज आमच्या भोवती कितें सावळी वतांती सूर्य लिपला पळे वयल्या कुपांती ओकालांनी न्हवरो दोगांय हात हातांती घेऊन रिगली आज लग्ना तोटांती येणारा नाच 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 नारी नाच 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 कित्या आज तुकाचे दार उगडला किते गिरी कंच तुगला नरा नाच नारी नाच कित्या आज नवे जीवन उदेला बरं वकल नवरो आनी कुटुंबाची पुरा सांगात मेळून एक फोटो रावा म्हणा कुटुंबाची पुरा मो अकलेची कुटुंबाची नवऱ्याच्या कुटुंबाची सर्व आसात मो मावळो दायजी माम मावशी बाप्पू आकय आनी पुरा आसात मो आं ल्हाना भुरगीं मुखार वय ओके अपूर्बायचो आपले नवरे सांगता त्या कुटुंबाचो एक फोटो वेळ येयला हॅलो